बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 105 वाक्य 1-3. Psalm 105 verses 1 to 3. हालेलुया. सर्वेस्पराकर गांधिया ताचे नांव उलो मारा. परजामध्ये ताची कृत्यां प्रगट करा. ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्यां वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां उल्हासूं. मोगाचेनो, जेजूच्या जिवंतपणाच्या संतोषांत आमी खुशाल बरयत आसांव. ताच्या पवित्र नांवान आमच्या क्रिस्ती जिवितांत अभिमान भोगचो एक व्हरतो अवकाश देवान आमकां दिला. देखून सर्वेस्परा देवान जेजू मरिफांत आमकां पाठयलेलें पुनर्जिवंतपणाचें दायज आमी जोडून घेतलां आसता. ह्या दिसांनी त्या संभ्रमाचो व्हरतो आचरण आनी संतोष आमी अनुभव करता आसतना हें आराधन करूंक आमी आयल्या. विशेश रितीन त्या जिवंत जेजूचो अनुभव आमच्या जिवितांत जोडच्याक सोमी आज आमकां करपा दिता. सोमी आज आमकां अर्गां दिवन आमची जिणी ताका समर्पण उलो दिता. तर वर्त्या मोगान आनी मानान आमच्या सोमयाक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको 18 पेज 28. तुजे मुखा मोडो हांव पळोवंक आशेता. तुझे मुखा मोळाव पोळेव काशेता. तुझ्या हाजर पोनान जीव काशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायेन बोळवोन तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणा सांगत तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता. कष्टा नष्टा वेळार आदर तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता. काकुळदारा तूं बक्षिता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका.
आमगेर पळोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पळोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया आमेन, हालेलुया, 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 भियान आणि कंतिश्ट जावन जेरुसलेमात हांव एम्माऊसाच्या वाटेर पैन आरसच्या दोगांशी सात संगी पैन करून जेवणार सोन अर्गां दिवन उडो मोडून तांकां आपली वळख दिवन सर्व रितीने तांच्या जिवितांत तो बरोबर जागयलेल्या जिवंत जेजू तुका आमी अर्गां दिता, हांव तुजी स्तुती गाता. तुझ्या जिवंतपणान सगळी पृथ्वी तुवें परत बरवशाची केली. कंगाल जाल्ल्या पंतावनाच्या परिस्थितीक स्वीकार करूंक सकनासलेल्या आपोस्तलांच्या जिवितांत नवी उमेद दिली. नवो हुरूप तांचे काळजा मनांनी उपजोवचे हर एक प्रयत्न तुवें तांकां प्रत्यक्ष जावन दिली. मोगळा जेजू, हें जिवंतपण तुज्या जिवितांत मरणाचेर तुवें आपणायलेलें जैत देवा बापान तुज्या संवसारी मिसावाक आनी हर एक रितीन तुवें जेलेल्या विश्वासीपणाक आनी विधेयपणाक लाभलेलें इनाम. आनी ह्या जिवंतपणांत आमकां भागीदार करन आमी सगळ्यांनी बचाव जाय जय म्हणली आशा तुवें संपूर्ण केली, जारी केली. आज ह्या रदान करता आसतना आनी ह्या पास्कांच्या आठवड्यांत आमी आमची जिणी सरता आसतना तो संतोष आमच्या काळजांनी अनुभव करूंक आमकां कृपा दी. त्या जिवंतपणाच्या संभ्रमान आमी आसा वाचता तें पवित्रपण आनी बापा थंय निरंतरीकरच्या समर्पणांत आमी आमची जिणी करसूंक आमकां कृपा दी. मोगळ्या सोमया हर एक रितीन आमी सुटका जोडी जाय आनी भावार्थान बळवंत जाय जय म्हण तुवें तुजें जिवीत संवसाराच्या साल्वासावा खातीर, सगळ्या मनशाकुळाच्या बरेपणा खातीर आनी आम्हा सर्वांच्या जिणे परिवर्तना खातीर समर्पण दिलें. संसार तुझ्या मरणांत जिखलो म्हण लेखलेल्या सर्वांक तुवें सर्गीच्या बापाचें योजन वेगळेंच आनी विशेष जावन आसा म्हणलें रुजू करून दाखयलें. सोम्या जेजू,
कीर्तन 105 वाक्य 4, Psalm 105 verse 4. सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा, सदां काळ ताचे मुखामळ सोदा. वैसुम्या जेजू ही उतरांनी आळता आसतना कीर्तनगारां निरंतरी सगळ्या लोकांक सर्वेस्पराक सोदच्याक, ताची पदवी सोदच्याक, ताचे मुखामळ अनुभव करच्याक आपण दिलेले. आज तुजे थंय म्हजी दिश्ट केंद्रीत करून म्हाका तो अवकाश दिलेलो नियाळता सुमया. निरंतरी तुजो पाटलाव केलेल्या, तुजे शिकवण आयकूंक आयलेल्या हर एका लोकांक ते पवित्र परजळीत दैवीक सत्तेन भरलेले मुखामळ पळोवच्याक आनी त्या मुखामळाचो परजळ आपल्या जिवितांत अनुभव करच्याक तांकां फावो केलें. आज तोच परजळ म्हज्या जिवितांत आत्मीक रितीन तुजें जिवंतपण परत संभ्रमता आसतना तूं म्हाका दिताय आसता. त्या कृपेन जियोंक हांव आशेतां सुमया. तुज्या मुखामळाच्या परजळान म्हजी जिणी परजळटा. तुज्या मुखामळाच्या परजळान म्हजी जिणी उजवाडाची जाता. तुज्या पवित्र काळजांत हांव निमाळसो मोग म्हजी जिणी सोबयता. म्हजी जिणी उत्तेजीत करता आनी म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग अनुभव करून त्या मोगाचें प्रतिरूप जावच्याक म्हाका अवकाश दिता. मोगळा जेजू तुवें परगट मिसांव प्रारंभ केल्ल्या वेळार तावन जायतो लोक तुजे थंय आकर्शीत जालो आनी त्या तुज्या मुखामळाचेर तो दैवीक परजळ उमाळून येता आसतना त्या परजळांत सर्गीचें दायज आपणाक लाभता म्हणलें लोक समजून घेवंक शकलो. परत आनी परत त्या परजळान तुज्या हाजेरपणान, तुज्या सांगातपणान लोक जियोंक आशेलो. पूण तुज्या मरणान, तुज्या कुर्सा मरणान सुमया जेजू त्या लोकांच्या जिवितांत उदेल्लो बरवसून पयस जालो. भिरांत काळोख हर एक रितीच्यो अडचण्यो तांच्या जिवितांत ते अनुभव करूंक लागले. जिवीत निस्तेज जालें म्हणलें बोगाप तांच्या जिवितांत उदेलें. पूण तुजें जिवनपण सुमया निरंतरी बरवसो जागोवचें, सदां काळ बाळचें, सस्नाक जिविता सन्निवेशां संतोषान बदलची घडी जावंक पावली. आनी ह्या बरवशांत अपोस्तल जियेत आसतना तुज्या नांवान साक्षी जावंक पावले. तुजें नांव परगट करच्याक वावुरले. तुजें नांव परगट करता आसतना आपली जिणी त्या मिसांवा खातीर समर्पूंक ते लागले. वैसुमी आज तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळता आसतना तुजी कृपा आशिर्वादां म्हज्या जिवितांत आयलेली उडासाक हाडटा आसतना सर्व रितींनी तुजी महिमा गावंक हांव आशेतां सुमया. हर एका रितींनी तुका जिवंत जाल्ल्याक अनुभव केल्ल्या सगळ्या लोकांनी, जावंक पुरो अपोस्तल, जावंक पुरो सभार स्त्रियो, जावंक पुरो सभार लोक संतोषान उमाळोंक लागले. सर्वेस्परा देवाक अर्घां दिवंक लागले. आपल्या जिवितांत परत नवेपण लाभयलेल्याक वरत्या संतोषान ते भरले. आमी त्या पास्काच्या संतोषांत आसां सुमया. आमच्या जिवितांत तो बरवसो निरंतरी जागयत आसाय. आमची जिणी बरवशाची करून आमकां सदांच तुज्या मोगान आरावन धरताय. तर मोगळ्या सुमया तुजे थंय दिनवाशी काळजान अर्घां पाठोवंक हांव आयला. तुजो मोग म्हज्या जिवितांत अनुभव केलेलो नियाळन तुजी स्तुती हांव गाता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत सुमयान ताच्या जिवंतपणा वरवीं केल्ल्या सगळ्या बऱ्या कामां खातीर ताका अर्घां दिवया. परत आमच्या जिवितांत बरवसो उदेसो केला. परत वो कृपेचो काळ जावन आमकां सुमयान दिला. तर ताका अर्घां दिवन गावया गीत सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा
दैवी गायना बुकान गीत संको I2 पेज 177. सदांकाळ सर्वेस पोरा तुझी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुझी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतेली. सदांकाळ सर्वेस पोरा तुझी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुझी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतेली. ताचेर नदर लाया तुम्ही मुखा मोळा तुमची पर जळतेली. ताचेर नदर लाया तुम्ही मुखा मोळा तुमची पर जळतेली. सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळे तुम्ही जियेया. सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळे तुम्ही जियेया. वरच्या रितीन सोमियान आमकां ताच्या सावळेंत जियोवच्या कापोवण दिला. हो जिवंतपण असो संतोष आमच्या जिवितांत अनुभव करता आसतना जिवंत जेजूचेर आमची दिश्ट कंसोन सदांच आमी बळवंत जावच्याक व्हरता अवकाश सोमियान आमकां दिला. आज परत आमच्या जिवितांत तोच संगात ज्या मोसाच्या वाटेर वेच्या कंगाल चल्ल्या तरी एक रितीन संवसारी रितीन आपल्या जिवितांत आनी बरवसो ना म्हण आमची जिणी आनी व्यर्थ म्हणल्या भोगणांनी समखतेल्या त्या शिसांच्या जिवितांत बरवसो उदेसो केलो. ताचेर दिश्ट कंसयत आसतना तांकां ताची वळख मेळ्ळी आनी सर्व रितीने बरेपण आनी वर्ती आशिर्वादां तांणी जोडून घेतली. जिवीत संतोषाची जावन बदलाली. सर्वेस पोरा भिये तुम्ही सरा ताच्या उतराक खांदिया. बरी झिनी झियेया वायटा पाड करा जैताचे वाटेन मुखार सरा. सर्वेस पोरा भिये तुम्ही सरा ताच्या उतराक खांदिया. बरी झिनी झियेया वायटा पाड करा जैताचे वाटेन मुखार सरा. ताचेर नदर लाया तुम्ही मुखा मोळा तुमची पर जळतेली. ताचेर नदर लाया तुम्ही मुखा मोळा तुमची पर जळतेली. सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळे तुम्ही जियेया. सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळे तुम्ही जियेया. आयच्या वांचेलांत दोगशीस जेरुसलेमांत हांव नेमां साकवेचें घडीत हांवें नियाळत हांव. तेशीस सर्व सामाजीक आनी जिवितांतल्या सुरसुरच्या आनी विरार जावच्या परिस्थितींनी भरलेले. कित्याक सोमिया जेजू तुजे तावन तांच्या जिवितांत आसलेलो बरवसो नपयसल्लो कित्याक तुजें हाजीरपण बगूंक तांकां साध्य नासलें. तुज्या मरणान तांच्या जिवितांत सर्व रितींनी आसल्ली उमेद नपयस जाल्ली. ते कंगाल जाल्ले भियेल्ले आकांतलेले आनी त्या सर्व परिस्थितीत हांव सुटका जोडच्याक जेरुसलेमांत हांव पयशिल्ल्या त्या एम्माउसाक वचून आसले. पूण सोमिया जेजू मौनपणी तुजी वळख तांकां कळीत करिनासतना
तांचे संगी तूं समकालोय. ते कितें संवाद चलयतात, कितें उलयतात, ते सगळे आयकोन परख्या बरी तांच्या जिवितांत प्रवेश जालोय. तांचे संगी समकत आसतना आमचे संगी राव काळोख जालो, सांज जावन आयली आनी घडयेन दीस बुडतलो म्हणल्यार उतरांनी तुका तांणी आपोवणें दिलें. कळीत नासतना तूं जिवंत जाल्लो जेसू म्हणून. पूण सोम्या तूं वर्त्या रितीन तांचे संगी रावोंक आशिल्लोय. तांच्या जिवितांत ते हाजीरपण आनी तो जिवंतपणाचो संतोष तांच्या जिवितांत पाठोवंक आशिल्लोय. आनी त्या खातीर तांचे संगी जेवणार आसतना उंडो मोडून तांकां वांटून आपणाची वळख दिली. आनी जेदवा तांच्या जिवितांत उंडो मोडून तुवें तांकां वांटून दिता आसतना तुजी वळख ते धरूंक पावले. वर्त्या संतोशान भरले. तांच्या जिवितांत परत तो बरवसो उदेलो. जिवीत जागृत जालें, कंगाल जाल्लें, भियेल्लें वातावरण पयस जालें आनी हर एक रितीन त्या तांच्या जिवांत तुजो जीव बदलो. तूं जिवंत आसाय आनी हर एक रितीन तांच्या जिवितांत तांकां भेटलाय. तांच्या जिवितांत तुजें हाजीरपण तांकां दिलाय म्हणलें भोगूंक तांकां साध्य जालें. आनी त्या संतोशान थंयच ते रावूंक नात. फाटीं येवन हेर भावांक आपल्या जिवितांत जोडलेलो संतोश, आपल्या जिवितांत जाल्ली तुजी भेट तांकां वर्णूंक ते फाटीं आयले. हर एक रितीन मोगळा सोम्या जेसू तुजें हाजीरपण तांच्या जिवितांत संतोशाचें जालें. मोगळा जेसू म्हजें जिवीत देवा बापान पाठयलेलें वर्तें देणें म्हण समजून घेता आसतना आनी जिणी येतारो मुखार समकतना जायतीं संवसारी आटापलेलीं सन्निवेशां म्हाका कंगाल जायशें करतात. भिरांतेन भरतात आनी जिविताच्या कश्टांच्या परिस्थितींत हांवन पळापळ घेवंक कारण जातात. ती पळापळ सबार फावटीं त्या वेळा सूक्त आनी गरजेची म्हूण आमी मनशा चिंतपान समजून घेवन मुखार समकतना मौनपणी तूं आमचे संगीत समकत आय सोम्या. आमचे संभाशण, आमची जिवितां साल आमच्या जिवितांत करच्यो हर एक संगती तूं पळयताय. आमचे उतर तूं आयकताय. आमचे कंगाल जाल्ली जिवितांत साल तूं पारखिताय. पूण आमच्या आत्मीक संगतींनी विशेष करून येवकारिस्तीक बलिदानांत आमी वांटेली जाता आसतना तो उंडो मोडून सर्व लोकांक तुजी वळख, तुवें केल्लो त्याग सॅक्रिफीस उडासाक हाडताय. हर एका लोकांच्या जिवितांत तोच जावन आसा वर्तो बरवसो म्हणल्यार त्या संतोशान बरोवन आपणाची जिणी धादोसकायेची आनी तुका मानता तसली जावन जियोंक तूं आपयताय. पळय सोमी आयच्या दिसा ते एमाउसाच्या वाटेर जाल्लें घडीत आनी थंयसर तुवें दिलेली वळख नियाळता आसतना म्हज्या जिवितांत सबार फावटीं तुजी वळख घेवन म्हजी जिणी पवित्र करूंक हांव चुकलां सोम्या. तुजो सांगात आपणावन म्हजी जिणी तुज्या उतरां प्रमाणे प्रेरीत जाल्ली जावन जियोंक हांव चुकलां सोम्या. सबार फावटी तूं म्हज्या जिविताचें वर्तें दायज म्हणलें मानून घेवन म्हजी जिणी समकोवंक हांव चुकलां सोम्या. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें आयचें पयलें वाचप आमकां पेद्रो आनी जुआंव द्वारी एका थोंट्या मनशाच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण वर्णिता. सर्व रितीन आपल्या जिवितांत बरो जावन देवाळांत प्रवेश करूंक आशेवच्या त्या थोंट्याक खंयचोच आदार लाभोंक नातलो. दिसान दीस ताका उखल हाडून दवरताले आनी कांयपणी आर्थीक कुमोक ताका लाभताली, हेर कुमोक ताका लाभताली म्हणल्यार बरवशान थंयसर ताका हाडून दवरताले. आनी तेंच तो आशेवन आसलो आपल्या जिवितांत त्या संगती मारिफात तरी
आपणाची जिणी वरती जाता धादोसकायची संतोषाची जाता म्हणले मात्र तो जाणा जावंक सकल्लो. पूण हांगासर पेद्रो आनी जुआंव तांच्या जिवितांत प्रवेश जाता आसतना एक वर्तें उतर ते ताका स्पश्ट करतात आनी सांगतात, रुपे आनी भांगार आमचे लागीं ना, बगार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. वयसो मी ही उतरां तो तोंठो मनीस भावार्थान घेता. तुझे जावन बरेपण लाभता म्हणले आपल्या जिवितांत वळखाता आनी बरो जावन संतोषान उडी मारन हास्त्या वदनान दिनवासनेन भरलेल्या काळजान तो थंय जावन चलोंक लागता. वयसो मिया आज तूं जावन आसा जिवंत जेजू म्हज्या जिवितांत आयलेलो, म्हज्या जिविताचें दायज तुका घेवन म्हजी जिणी संतोषाची करूंक आज तूं म्हाका आपयता आसतना तूं संवसारांत मेळच्या रुपें भांगार आनी हेर सोबार संवसारी मोलादीक वस्तूंच्या की उत्तीम आनी मोलादीक त्या खातीर तुजे विणे म्हजे जिणी व्यर्थ जाता म्हणलें आज मानून घेवंक म्हाका तो शिकयचो मिया. म्हज्या जिवितांत तुजो मोग आपणायलेल्या वेळार, तुजो सांगात आपणायलेल्या वेळार तूं जेतावन बरेपण लाभलेलें जोडन त्या बरेपणान म्हजी जिणी भावार्थाची करून घेवंक अवकाश गळसिता आसतना तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत प्रवेश जाता. ती कृपा त्या थोंट्या मनशाच्या जिवितांत पेद्रो आनी जुआंवन मागलेल्या वेळार ती लाभली आनी तुज्या जिवंतपणाक तुज्या नांवाक ते खरे साक्ष जावंक पावले. तांच्या जिवितांत तांकां लाभलेले मिसांव खरेपणी करूंक ते पावले. आज म्हजी क्रिस्ती जिणी तुज्या मिसांवान बदलेली जावं दी, तुजो मोग परगटची जावं दी, तुजो सांगात हेरांक दिवची जावं दी, तुजें तें दैवीक उतर परगटची म्हजी जिणी जावं दी आनी हर एक रितीन म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग सगळ्या संगतींच्या की व्हरतो. तुजें जिवीत म्हज्या जिवितांत ती मोलादीक म्हणलें मानून घेवंक म्हाका तूं कृपा दी. मुगार भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी आमकांच सोमयेच्या हातीन दिवन गावया आमी गीत काळीज म्हजें मंदीर तुजें रितें सोमया तुजे विणे. E46 पेज 134. काळीज मुझे मंदिर तुझे रीते सोम्या तुझे विणे जिये कुरपेचे देणे तुझ्या सुत्रा परमाने सोम्या ये किरकोळ काळजान मुझ्या नेटय सर्गी देण्यानी तुझ्या धनिया ये दुर्बळ जिणयेन मुझ्या पेटय मोगावू जान तुझ्या सोम्या ये किरकोळ काळजान मुझ्या पेटय सर्गी देण्यानी तुझ्या धनिया ये दुर्बळ जिणयेन मुझ्या पेटय मोगावू जान तुझ्या तुझे सोवे जो जियेता अंधा में तुझे तो पळता सर्गी वाटे तो समकता सस्नीक सुकता कलापता सोम्या ये किरकोळ काळजान मुझ्या भेटय सर्गी देण्यानी तुझ्या धनिया ये दूर
दुर्बळ जिनिये मुझा पेटय मोगावू जंतुजा सोम्याये किरकोळ काळजान मुझा नेटय सर्गी देण्यानी तुझ्या धनियाये दुर्बळ काळजान मुझा पेटय मोगावू जंतुजा तुझे भूतर आत्मी घटा अस्क जिनेचे वाटे रक्ता मासाचे ते पोष नंदन करता आमचे जीवन सोम्याये किरकोळ काळजान मुझा नेटय सर्गी देण्यानी तुझ्या धनियाये दुर्बळ झिनिये मुझा पेटय मोगावू जंतुजा सोम्याये किरकोळ काळजान मुझा नेटय सर्गी देण्यानी तुझ्या धनियाये दुर्बळ झिनिये मुझा पेटय मोगावू जंतुजा पेटय मोगावू जंतुजा पेटय मोगावू जंतुजा आमच्या गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेसू मुखार आमी दवरया प्रत्येक रितीन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आयजरगां दितात लिन फोर्टाडो तोक्कोट पेरमानोर टावन 75th बर्थडे कार्मेन लोबो कायकांबा 18th बर्थडे रियान नासेरावो जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता लियाम पियूस डिसिल्वा काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी सर्व रितींनी शांत समाधान आशेवन देवाक अर्गां दिता किरण आनी अंजू जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासून आमची भाव भयणी देवाक अर्गां दितात 20 आनी 6व्या वर्साच्या जल्मा दिसा बाबतीन डेलिना नजरेत बांदूर तावन देवाक अर्गां दिता दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रोही लोबो सर्व रितीची कृपा आनी आशिर्वादां आपल्या जिवितांत लाभलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता क्लेमेंट लोबो मागुंडी तावन पयल्या वर्साच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक रिजाल कॅस्टेलिनोच्या बेसांवा पासून आनी हर एक रितीन आपल्या कुटुंबांत लाभलेल्या त्या देण्या पासून देवाक अर्गां दिता वेनिसा फेर्नांडीस जिवितांत लाभलेल्या आशिर्वादां पासून सुशांत स्टीव मोरास पाक्षिकेरे तावन दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता आनी निकोलास सोबळकुंजे तावन जिवीत ह्या संवसारांत समकतना सक्रामेंतांतले जेजूचो आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरता सर्व कुटुंबां पासून मागतात वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर तावन पयन बऱ्या रितीन जावचे पासून अश्विन क्वाड्रस आनी कुटुंब तशेंच विविध त्या समा पासून ह्या वक्ता आमी मागया आनी देवाचो आदार आमच्या जिवितांत जोडून घेवया जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ एंटोनेट जोसेफ केटीन जान कुवेट सोल ऑफ बरजॉय जोसेफ केटीन जान कुवेट फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी लीना ग्रेटा कॉर्डा month's mind remembrance Victor Morris Allipade soul of Maria Cardoza soul of Vincent Lobo soul of Celestine Ferrao Tokur 16th death anniversary Simon De Costa Ujire souls in purgatory by Priscilla and Peter soul of Isaac Montero soul of Raymond De Souza 5th death anniversary Dominic Charlie De Souza JB Nagar Andheri soul of Stella and Peter Fernandez soul of Victor Stanislaus De Souza soul of Mary Joseph and Manuel Montero soul of Ludina Montero Michael Conceição and Cyril Montero
की आमच्या भाऊ भयणीक ससनास विशयो मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी सक्रामेंतांतल्या जेजूच्या मुखार दवरया आनी सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. गीत नंबर ये 22 ये 22. गव्या नोवे ये गीत आमी नावडया आमी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्ते नामी हरसी आमी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो जेजूच्या जीवनपणाच्या संभ्रमांत आमची जिणी समकते आसा. या मांसाच्या वाटेर कंगाल जावन भियान समकतेल्या त्या शिसांच्या जिवितांत जेजूचे हाजीरपण भरवशाचे जावंक पावले आनी थोड्या व्यक्तीच्या जिवितांत हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता हांव पेद्रो आनी सुवाव मारिफात ते साक्ष दिवचे सोम्यांत जेजूचो सांगात ताच्या जिवितांत लाभोवचे आनी जेजूच्या नांवान बरेपण पाठोवचे घडीत आमकां परत आमची जिणी सोम्याचेर जिवंत जेजूचेर केंद्रीत करूंक आनी भावार्थाची करूंक आपोवन दिता. तर हे मिसाचे बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन सोम्याची कृपा आमी मागया. सदांच पुनर्जिवनपणा मारिफात जेजून आमकां ताच्या सांगातपणान बरवसो जागयला. ताचो आदार आमच्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी आसा म्हणलें ताणें स्पश्ट केला आनी हर एक आमच्या अडचणेंत सोम्याचेर विश्वास दवरून विधेय जाता आसतना आमच्या जिवितांत जैत लाभता म्हणलें ताणें स्पश्ट केला. त्या खातीर सबार पावटी आमच्या जिवितांत असल्या विधेयपणान आनी विश्वासीपणान सोम्याचेर दिश्ट कनसून आमची जिणी भावार्थान आनी पेल्याच्या मोगान जियोंक नातल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस भेटोवच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून
आमी तुका वाखणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शिर्ये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाची महिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थूया देवा आमच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दबाजीक संभ्रमान वर्सान वरस तू आमकां संतोष बरीत करताय ही परब आमी फकत बैल्या दाबाजान संपोवंक दिवं नाका बगार आमचो काळ जसो संतोष जिणयेचे नवे चालीन सांबाळून ससनाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां कृपा दी आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप एक दीस पेद्रू आनी जोआव दनपारा उपरांत 3 वरां जातले त्या मागण्याक देवळाक वेतले तवळ जल्मा तावणूस थोंटो आसलेल्या एकल्या उखोल व्हरताले देवळाक वेतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दरवटो म्हणटात त्या दरवट्या चडशी दिसपट तें ताका हाडून दवरतले पेद्रू आनी जुआव देवळाक भितर सरताच ते पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली पेद्रू आनी जुआव दोगी ताकाच पळोवंक लागले उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें तवळ तो थोंटो आपणाक कांय पुनी मेळटले म्हूण चिंतून दोळे वाठार तांकांच पळोवंक पडलो तेदुआ पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठीक बळ आयलें तो सट्ट करून उठोवन उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगता देवळांत भितर सरलो तो चलता आनी देवाक वर्णिता ते सगळ्यांनी पळयलें देवळाच्या सुंदर दरवट्या सरशी बसतालो तो भिकारी वस्तू म्हणून लोक ताका वळखलो ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी अजाप जाले देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं सर्वेस्परा सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं सर्वेस्पराक वखाना ताचें नांव अर्सिया पर्जा मदें ताची कार्यां परगट करा ताका तुमी गितां गाया ताची हुगळीक उजारा ताची सर महात कार्यां वर्णिया सर्वेस्परा सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा सर्वेस्परा सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं ताच्या साकरा अब्राहमाच्या भुरग्यां बाळानो ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो सर्वेस्पर म्हणटा तसो आमचो देव ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात सर्वेस्परा सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं ताणें केल्ले बसावणेचो 1000 तकले पर्यंत ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा ताणें अब्राहमाचो केल्लो करार इजाकाक सोपत घालून दिल्ली बस तिस्ती सर्वेस्परा सोत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं Alleluia, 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 Alleluia. दिसो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया Alleluia, Alleluia,
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू जिवन चल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमात हावून 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाचे हळ्ळेक पैन करून वेताले. घडिल्ल्या सर्व संगती विशयां ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगात उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवड ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरेना विशयांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धर्न दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होच म्हूण आमी बरवसून आसल्या. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतोंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदी समाधे सरशी गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधे सरशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरींच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजोनी नातले. प्रवाद्यांनी सांगिल्लें सगळें सतमानूंक कितले फाटीं तुमी? ख्रिस्तान आपले महिमेंत रिगचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय? उपरांत मैजेत हांव सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचोंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें, पूण ताका ताणें परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखार मुखलो नपयस जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतालें न्हय? तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमा फाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सोबे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी करचो जिवान चला, सिमांक तो दिश्टी पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडतना आपणें ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. बेटोचे गीत नंबर C7. Sita Bapa Ho Bundo Govaso Bob Sita Bapa Ivaina Chika Amituka Kan Getu सर्गीच्या राया आमची ही काणी भेटता वास्तुका
मोगाची. म्हज्या भाऊ बहिणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनक आनी महिमेक या पयस वा सर्वेस पॉर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, मनशा कुळाचे सोडवणेची बली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. ती तूं दयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान खुशाल बरीत कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वच प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोप निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन सुसेतीचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतले आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. त्यारच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें तुमचे म्हाका फावना जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. नंबर D50 D50. सोमिया दयेन ये सोमिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा. तुझे शिवाय ना काय उपाय, तुझा मुझ्या काळजा सोरा. ये गडी सजियों जाशे ना मुझा, तुझे शिवा सोम्या तुझे शिवा. त्वर कर सोम्या ये मुझ्या काळजा, राव तू सोम्या मुझ्या या बिडारा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा प्राजिता काळांत काळजाच्या त्रेगांनी कतकतीत मागण्यांनी आनी कुडी आत्म्याचे दंडोवणेन आमच्या आदल्या पातकी सालेक आमी पाठ केल्या आनी आत्म्या नितळ जावन पास्काची परब आमी संभ्रमल्या. पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्यान तांच्या बळान नवे रचनेची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमचे जिणयेंत सांबाळशें कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. मन गीत नंबर K8 K8. जेजू जीवन जाला संतोष पावया, पुनर्जीवन क्रिस्ता गीतां गावया. मोरनाच्यो पातकांच्यो सांकली तुटो, सोमी उठला परत जैते वंजावो. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया. जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया. जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. Mogal puta sobe, aunque armori,
आशीर्वाद दिव आमकां भगेन कुसाचे करुवेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.